मुखेल व्हड, धीर घे आनी काळजीदारपणान चल, नियाळाक आदार। आयज काल संवसारांत, समाजांत, समुदायान आनी फामिलीन जियेतना जायते वायट चलता तें आमकां दिसता। एक देश दुसऱ्या देशार आड झुजां, भ्रश्टाचार, पर्यावरणाचें प्रदुशण, तशेंच भाटां बेसां आनी संवसारीक गिरेस्तकायेक लागून झगडीं। संवसारांत आनी समाजांत वायटाचेर आड झुजचे पयलीं म्हज्या जिवितांत म्हजेच भितर सगळें सारकें आसा काय? म्हज्या जिवितांत देवाचे कायदे, ताच्यो आज्ञा हांव सांबाळटां काय? देवाचे नेम आनी निर्णय हांव पाळटां? आमचें जिवीत देवाच्या दिल्ल्या समुतीच्या धा उपदेसा प्रमाणे आमी जियेता। पांचवो उपदेश असो आसा, आपल्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो। तर म्हज्या जिवितांत कश्ट, निराशेपण, प्रश्न, आव्हानां येतात तेन्ना हांव काळजीदारपणान जिविताक फुडो करतां। आयज समाजांत कितलेच आत्मघात व आत्महत्या आमी पळयतां। म्हज्या समुदायान व फामिलीन कोण आडकोळींक सांपडला, निराशी आसा जाल्यार म्हजीं उतरां बरवांसो आनी धीर दितोलीं जातात व खबरो करपाची आनी केणपाची जातात। आयच्या वाचपांची मुखेल बोल्ड, धीर घे आनी काळजीदारपणान चल। द लॉर्ड इज माय टावर हें गीत आमी जायते पावटी म्हणलां व आयकलां आसतलें। तर काळजीदारपणान आनी देवाच्या नांवान दिल्लें नेम आनी कायदे मोगान आनी भावार्थान पाळूंक वावरूंक गरजेचें। म्हजो थाराव, हांव धीर घेवन देवाचे उपदेश पाळून आनी काळजीदारपणान म्हजें जिवीत जियेतलीं।